सध्या बीजेपीचो चालू आसा तो जीएसटी उत्सव हो ड्रामा सगळ्या एमएलएंक करपाक लायला. सगळे जाण शॉपाचेर भोंवता. तसोच आमचो थिवेचो एमएलए निळकंठ हलर्णकर हो लिपोन शॉपांचेर वयता आनी शॉपांचेर जेन्ना कोण प्रश्न विचारता तेन्ना पळटा. ही तेची लायकी जाल्ली आसा. सगळ्यांक खबर आसा की आमच्या पिर्णा गांवांत आनी थिवी मतदारसंघांत मॅक्झिमम पंचायतींनी सगळ्या शॉपांक नोटीसी काडलेले आसा. तांकां शोकॉज नोटीस काडलेले आसा. हायकोर्ट ऑर्डरी प्रमाणे तेंची शॉपां इल्लिगल म्हणून तांकां सांगलेले आसा. आनी आयज त्या सगळ्या शॉपकारांचेर एक संकट येवन आसा. हो विशय आमच्या आमदारान थिवी आमच्या सांद्रेच्या आमदारान विरेश बोरकारान असेंब्लीन मांडलो. तेन्ना सीएमान आन्सर दिल्ले की आपूण असेंब्ली सोंपच्या पयलीं हेचेर उत्तर दितलो आनी कितें तरी सोल्युशन हाडटलो. पूण अजून मेरेन हेचेर सोल्युशन येयल्लें ना. रिजनल प्लॅन 2021 जो आसा पळय तो अजून मेरेन चालीक लायिल्लो आसा. अजून मेरेन लोकांच्या शॉपांचेर जे संकट आसा ते तशेंच आसा. लोकांक अजून भिवपाची गरज आसा. आता आयज आमी आयकला की आमचो एक पिर्णा गांवचो सरपंच संदीप तानावडे यांनी एक आमच्या विलेज डेव्हलपमेंट कमिटीचो आमचो जो व्हॉट्सएप ग्रुप आसा तितून एक मेसेज घातली की आयज सांजचे 5 वरांचेर निळकंठ हलर्णकर हो पिर्णा येतलो. हो जीएसटी उत्सव सेलिब्रेट करपाक पिर्णा येवपाचो आसा म्हणून. आता आमचो प्रश्न सिंपल आसा की जेन्ना त्या सगळ्या शॉपांक 150+ शॉपांक तुम्ही नोटिसीस काढला. ती शॉपां रोड वायडनिंगाक लागून 25 मीटर रोड जाता, 15 मीटर एके वटेन रोड जाता म्हणून सगळी शॉपां गांवची वचपाची आसा. सगळी घरां वचपाची आसा. चर्च वचपाची, चर्चीचो पाट वचपाचो आसा, देवळां वचपाची आसा. सगळे वयता आसतना आयज हो निळकंठ हलर्णकर येवन कसलो उत्सव हांगा सेलिब्रेट करपाक सोदता आनी लोकांक कितें दाखयता. आमी जेन्ना 27 एप्रिलाक जेन्ना ग्रामसभा घेतलेली तेन्ना ग्रामसभेन आमी रेझोल्युशन घेतलेले की हो जो एमएलए आसा त्यांनी ग्रामसभेन येवचो आनी लोकांकडे हो विषय आसा तो डिस्कस करचो. गांवच्या डेव्हलपमेंटा बद्दल आनी ह्या शॉपा बद्दल, रोड वायडनिंगा बद्दल लोकांक समजून सांगपाचें कितें तो करतलो आनी कितें मॅटर आसा ते. बट तो येवंक ना. आमच्या पंचायती कडल्यान ताका लेटर गेली, तो येवंक ना. त्यांनी हे पासून म्हटलें की कोलवाचे रामाचे मंदिर जर वयता, रामाचे देवूळ जर वयता जाल्यार तुमी तुमची शॉपां घेवन कितें बसला काय सरपंचाक त्यांनी खुद्द सांगला. जाल्यार आयज सरपंच मेसेज घालता की तो आयज उत्सव सेलिब्रेट करपाक येवपाचो. ह्या सरपंचाक तो गांवांत लोकांचो समस्या आयकपाक हाडपाक जावंक ना पूण ह्या उत्सवाक हाडपाक जालो. नाल्यार ह्या एमएलएक सरपंचाक रस्त्यार हाडपाक उत्सवाक जालो पूण ते सरपंचाचे सांगणे आयकून तेचे लेटर वाचून ते ग्रामसभेक घेवपाक जावंक ना. सो हे जे तेंची जी कॅम्पेन चल्ला पळय ही कॅम्पेन तेंची फेस करपाक आनी कॅम्पेन तेंची एक्सपोज करपाक आमी सज्ज आसा. आमी जेन्ना रिपोर्टरान ताका विचारले की पिर्णाचे लोक अपोज करता रोड वायडनिंगाक आनी ते रस्त्यार येत जाल्यार तेन्ना तेणी भोमाचे जेन्ना रिपोर्टरान सांगले तेन्ना ह्या निळकंठान ह्या एमएलएन अशें म्हटलें की पिर्णा हो गांव इल्लुसो, हो ल्हान गांव, ह्या गांवांतले लोक कितें भायर सरतले काय अशें तेजें स्टेटमेंट आसलें. म्हणजे लोकांनी गुलामगिरी पत्करल्या अशें ह्या निळकंठाक दिसता. ह्या निळकंठाक सांगपाक सोदता की पिर्णाचे लोक गुलाम ना, पिर्णाचे लोक तुज्या गुलामगिरीन ना. आनी आयज तूं येतलो आनी उत्सव सेलिब्रेट करतलो जेन्ना लोकांची शॉपां मोडटा, लोकांची शॉपां उरपाची ना. लोक आयज भिवून आसात थंय. लोकांचे कोणाचे प्रेशर वाडला, कोणाची डायबिटीज वाडले. लोक सामके टेन्शनान आसा. रात दीस टेन्शन काडटा की म्हाजे शॉप उरतले काय ना, शॉपान कितें माल भरतलो लोक चिंततात. आनी तूं आयज उत्सव सेलिब्रेट करपाक येता. खंयच्या तोंडान येता. आयज तूं 5 येतलो म्हणून सांगला, तुजे कोण कार्यकर्ता घेवन तूं येतलो. तुका फेस करपाक आमी पिर्णाचे लोक, पिर्णाचे दुकानदार आनी आमी रेव्होल्युशनरी घेवन सज्ज आसा. तूं आयज यो, बरो नवो कुर्ता घालून यो, बरी तिकली लावन यो. आमकां दसरो सेलिब्रेट आयज एडवान्स करपाक जाय पिर्णा. हो दसरो कसो सेलिब्रेट करपाचो तो तुका दाखयता. पिर्णा गांवांक तुवें निल्लुसो म्हटलो, पिर्णाचे गांव कितें उरतले काय म्हटलें. म्हणजे पिर्णा गांवच्या लोकांची तुवें लज केली. गेली 3 वर्सां तुका आमी ग्रामसभेच्यान आमी तुका लेटरां करता की तूं आमच्या गांवांत येवन डिस्कशन कर. हो इशू जावच्या पयलीं पासून गांवाचे कितें तुका एमएलए फंड येता तो आमच्या पिर्णा गांवांत खंय युटिलायज करपाक जाय, कितें करपाक जाय, तुज्या कडल्यान आमकां कितें मदत जाय गांवच्या डेव्हलपमेंटाक लागून हे डिस्कस करपाक तुका ग्रामसभेन आपयलो. 3 वर्सां तूं पावोंक ना. भिवन रावलो, चोरून रावलो आनी आतां तूं जीएसटी उत्सव करपाक येता. तूं यो, हांव म्हणटा तूं यो मुद्दाम 5 सुमार. तुजो आयज दसरो आमकां पिर्णा सेलिब्रेट करपाक जाय म्हणजे करपाक जाय. तुजो उत्सव आनी आमचो दसरो हे दोनूय वांगडाच सेलिब्रेट जावनी. गांवच्या लोकांक टेन्शनां दिवन त्यांच्या शॉपांक नोटिसी काढून तुम्ही आज बीजेपी वाले तुम्ही आज उत्सव काढताले, उत्सव करताले, गोळ्यान पट्टो घालून तुम्ही आज जीएसटीचे हे घेऊन शॉपांनी भोंवताले.
जेन्ना लोकांची शॉपां आतां मोडपाची आसा कोणाक लागून? ह्या दिल्लीकारांक लागून. व्हडले व्हडले प्रॉपर्टी तुम्ही घेतल्यात म्हणून. बायपास रोड सांगतात, बायपास रोडाक लोकांक तुम्ही फुकट जमनी मागतात. थंयसर लोकांक तुम्ही कॉम्पेन्सेशन दिवपाक म्हणल्यार कॉम्पेन्सेशन दिवपाक तुमच्या कडेन पयसो ना म्हणून सरकारा कडेन सांगतात. जे लोकांनी फुकट तुमकां जागो दिवपाचो कोणाक लागून? ह्या दिल्लीकारांक लागून. आनी तुका कितें दिसता पिरनाचे लोक भिवून रावतले म्हणून आनी तुका प्रश्न विचारचे ना म्हणून? ते दीस गेले. तूं राजा न्हू, तूं राजा स्वताक समजो नाका. तूं MLA फक्त एक तुका निवडून लोकांनी हाडला. ह्या जनतेचो इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह तुका जर दिसता तूं व्हडलो राजा तूं येतलो आनी आमी थंय ढोल बडयतले म्हणून आनी फोक मारतले आनी तुजो वेलकम करतले म्हणून तुजो वेलकम करता आमी. ते थियेचे गार्बेज आसा पळय ते हाडून घालता तुज्या पांया कडेन आनी तुजो वेलकम करता. आयज तूं पिरना यो सांजच्या 5 वरांचेर दसरो आयज पिरना एडवान्स सेलिब्रेट जातलो म्हणजे जातलो. देव बरें करूं.